तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोलान एकाच कर्जान तुझी मुखार आमी येता एकाच मोलान एकाच कर्जान तुझी मुखार आमी येता. एवढी सांज तुमकां सगळ्यांक मग आपण एवढा वाटच आम्ही देवाची आधी करूया मागल्या लेखल्यापासून आधी करून जे आमचे बाप येणार कष्टापुरात कडेन बरोबर आसा तांकां बरी सावधानी भुरग्यांकी जे आपल्या काजराचो जन्मसुदी सगळं तांकां देवाचो आशिर्वाद तशेंच मागुया सिस्टर बर्ना हिच्या देसापासून तशेंच मागुया आमच्या फादरीन पासून जे आपले एंट्री करतात आश्रमान तांच्या पासून देवान तांकां खेळटाले पवित्र आत्म्यान करून आयज साबितबाईची भेट ह्या आमच्या कुटुंबांनी जाता. ग्लोरिया फर्नांडीस, संजीव मंतेरो, रेजिना मंतेरो, काल संजीव मंतेरोच्या घरातली आयज रेजिना मंतेरोच्या घरा वयता आनी आग्नेल करवालो खेरीत ह्या सगळ्या आमच्या कुटुंबाक देवाच्या भेटी वरवीं देवाची कृपा आनी आशिर्वाद ह्या कुटुंबाक आनी आमकां चलयत्याक फावो जावं म्हणून आमी विसर मागुया. सायबीनबाई बायबांक निवासनीचे दिता ग्लोरिया फर्नांडीस खेरीत मागुया आमच्या भेटी वरवीं ह्या कुटुंबाक भरपूर आशिर्वाद फावो जावचो म्हणून. तशेंच भेटयता सगळ्या मरण केलेल्या मेनेंजीस फॅमिलींच्या आत्म्या पासून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोब्यात सुख मग बाबीनो आयच्या पहिल्या वाचपाक मागून पावलो रोमकाराक म्हणून कितें उलास करून दिता की आमी पातकाचे गुलाम जावन आमी फावो ना आमी स्वतंत्र जावन आसा आनी स्वतंत्र म्हळ्यार देवाची भुरगीं आनी म्हणून देवाक मानता तेच आमी करूंक जाय. नितीचे जिवीत नितीपणान आमी जिवंक जाय आनी जेन्ना आमी नितीपणान जिवंक फुडें सरता तेन्ना आमी देवाक मानता तशें जिवंक पावता. पातूक आमकां गुलाम करता आनी म्हणून काल आमी आयकलां पातका वरवीं मरण आयलें एका मनशा वरवीं पातक आगावा वरवीं आनी ताचे वरवीं मरण आनी म्हणून जेन्ना आमी पातकांत आसा आमी पातकाचे गुलाम जाता पूण आमी गुलामपणान न्हय पूण स्वतंत्र कशी देवाची भुरगीं जिवंक आमकां पावोवपाक जावन आसा. म्हणून आयच्या आमचो जबाब आसा देव आमकां आदार दिता निरंतरी आदार दिता खरी सगळ्या आमच्या अडखळीत अडचणीत देव आमकां आदार दिता. आनी करून जेन्ना आमी पातकांत आसा आमी आसत आसा देव आमच्या आदाराक पावता आनी म्हणून जेजू आमकां आपयता आमच्या बरोबरान जागरूक जावं विस्वाशी करता सदांच तयार आसता. कसली तयारी म्हळ्यार जे देवाच्या भुरग्यांक सोदता तसलें जिवीत जिवंक आमी तयार आसूंक जाय जागरूक रावूंक जाय विस्वाशीपणान जे आमचे आपोवणे आसा त्या आपोवण्याक ताचे स्वरूपी आमकां कृपा आनी आदार मेळटा. तरी आमी सांग वांटो घेतना म्हाका भावनून मागुया जेजू लागीं ती कृपा आमकां जोन एकल्याक खेरीत आयज पवित्र सभा उदास करता भागवण जुआंव पॉल दुसरो पाप साहेबाचें आयज जेन्ना आमी ताचो उदास करता ताचें जिवीत स्वतंत्रपणाचें जिवीत आसलें. सदांच क्रिस्ताक तो विस्वाशी रावलो आनी क्रिस्ताचें जिवीत ताणें संवसाराक उक्तें केलें. भरवशाक जिवंक आपयलें सगळ्या पयचे भावार्थान आनी भरवशाची पावलां मारूंक ताणें आमकां वाट दाखयली. म्हणून आमी सांग वांटो घेतना ताचे वरवीं मागुया ताचो एकट्याक देवाची कृपा आनी आशिर्वाद. तर ह्या वेळार सगळ्यांच्या भक्तांचो उल्हास करून ताचें दूख दवरुया आनी सगळीं सांगता म्हणुया आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसलमान सांगता आमच्या कुटुंबांत देवाची काकून करून आमची पात्राच्या जिविताला पावो सोनिया काकून क्रिस्ता काकून सोनिया काकून
सोम्या खातीर कर. प्रार्थूया. माननीय देवा, सर्वदेवा बाबा, सदा तुझी मुक्ती करून आणि खऱ्या मनात तुझी चाकरी करून आमकां भाव कर. या मागताच्या सोम्या तुझ्या उदराचे रक्तच करावी. तो खरो देव तुझी सगळी पवित्र आत्म्याच्या एकराचे तयाराच वचो देता. सासनाच्या सासना. बहिरण पावलो रोमकराक बरयलेले चिठीलेले वाचन. कुडीच्या मंडावण्याक तुम्ही पाळो दवरचे खातीर तुमचे मरणाधीक कुडीचेर पातकान आपले राज चलोवचे न्हय म्हूण तुमचे कुडीचे सांदे खोटेपणाची आवता करून पातकाचे चाकरेक लावंक नाका. पूण तुमी मरणांतली जिवी जातल्याक म्हूण देवाक तुमचे समर्पण करा आनी देवाची चाकरी करून तुमचे कुडीचे सांदे प्रमाणीकपणाची आवता कशी ताका वळखून दिया. तेन्ना पातक तुमकां आनी दमावचे ना, कित्याक तुमी समृद्धीचे आधीन न्हय पूण कुरपे आधीन आसात. म्हणटच कितें समृद्धीचे आधीन न्हय पूण कुरपेचे आधीन आसा देखून आमी पातक करचे न्हय. कवय कोण एकल्याचो आज्ञा पाळून तुमी चाकरेची कबलात करशात जाल्यार ज्यो गुन्यांच्यो तुमी आज्ञा पाळटात ताची तुमी चाकरां जातात. हे तुमी नकळत. मरणाक पावतल्यार पातकाची व प्रमाणीकपणाक पावतल्यार विधेयपणाची तुमी चाकरां. तुमी एकदां पातकाची चाकरां आसल्यार पूण तुमकां दिल्ले भावार्थाचे शिकोवणे काळजांत थावन तुमी खालती जाल्या. हो देवाचो व्हड उपकार. पातकाच्या गुलामपणांतली सुटून तुमी प्रमाणीकपणाची गुलाम जाल्या. देवाचे उतर हे. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. सर्वेस्पर आमकां पावूंक नसलेलो जाल्यार अशें इस्रायलान म्हणचे. सर्वेस्पर आमकां पावूंक नसलेलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकां जिवीच गिळटले असले. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. आमी उदकांत बुडून मरतली असल्यार उदकाचो लोट आमकां ओडून व्हरतलो असलो ताची भिरांकूळ हारां आमकां गिळ्ळ्या बगर रावची नसली. ताच्या घासांतली आमकां वाटायलेली देखून सर्वेस्पराक दिनवासुया. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. शिकाराच्या घासांतली सवण्यो बरी आमी सुटून गेल्या. ताणे फास तोडून उडयल्यो आनी आमी सुटून मेकळी जाल्या. जाणे रचला सर्ग आनी संवसार त्याच सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. जेजू बापाचे उदक ताच्या मोगाची खबर आसा. जेजू बापाचे उजवाडू आमकां बापाची पावोवपी. सर्वे
39 ते 48. जेजून आपल्या शिसाक म्हणते हे मात जाणून जाया खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणां आसलो जाल्यार दुबाबेने तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपले घर फोडून नागवांक दिवचो नसलो. तुमी तशीच तयार रावात कित्याक चिंती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रू म्हणले सायबाक आमकांच वा हेरांक सुमेस्तांकूय ही वपर सांगताय. जेजूनाची जाप दिली. घरात आसलेल्यांक वखदार गोवाचे माग मोजून दिवप दोनयान आपल्या घराब्याचेर सत्ता दिलो कोण विस्वासी आनी शान कारभारी जायत सोदीत तुमकां दिसता. आपलो दोनी येता त्या वेळार आपले काम करीत आसा ताका मेळटा तो चाकर सुवाकी. हांव तुमकां खरेंच सांगता आपणाकडेन आसा तितल्याचेरूय तो ताका सत्ता दिलो. पूण परत येवन म्हजो दोनी लांबय करता अशें तो चाकर आपलेच भितर म्हणून हेरा चाकरांक आनी कारभाऱ्यांक मारून आनी आपूण खावन पिवन आनी व्यक्तिकाय करून लागला जाल्यार तो रावण आसलेल्या दिसा तो नकळो आसलेल्या कडेन त्या चाकराचो धनी पावतलो आनी ताका पेल्यांक घालतलो आनी अविस्वासी बराबर ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोन्याची खुशी कितें ती जाणून जावन ती पाळूंक तयारी पर्यंत करूंक ना तसल्या चाकराक खूब सट्याचो मार पडटलो. ती कितें ती निवळ आसलेल्यांक जरूरी ताच्या कर्तुत्वाक खास फावो जाल्यार ताका थोडे सट्टे पडटले. ज्या कोणाक चड दिला आसा ताचे कडेन देव चड मागतलो आनी ज्या कोणाक चड पातळलेले आसा ताचे कडले देव चड करून काडतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे गायन घेऊया. गायन नंबर 15. देवा उत्तर आम्ही गेला ताका आम्ही जबाब दिला. जबाब आम्ही जिविताचो मोगान केले वेदनेचो. बाबा तुझे उदाहरण मोगान तुका जिवीत होता. बाबा तुझे उदाहरण मोगान तुका जिवीत होता. जवाबीच्या बलिदान सर्व बलिदान त्या बापाक मागत असले जाणून नका. या तुमच्या तज्ञ बलिदान देवाच्या मुखार बाबा तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्याक म्हणून तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक घडलेल्या या पवित्र पुटा वरवीं आमचे मन पातळ वेगळे कर. अशें आमचे जिवीत शुद्ध निर्मळ जावन दी. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळेच तुमचे सगळे आसूं. तुझे सगळे आसूं. आमची काळजा आमकां आमी ती सगळ्यात वागता. सगळेच बराक आमच्या देवाक खातीर मासूया. अशें आमी करूंक फावो. सगळेच बराक पवित्र बाबा सगळे आनी सासणाच्या देवा सर्व कार्य आनी सगळताय जेजू क्रिस्त आमच्या सगळ्यांक खातीर मासूंक फावो काय आनी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता आमचे देवावता ताचें पुनर्जीवन करता. ती भरवशान ताच्या महिमेवर देण्याक वापरता देखून आतां देवता बरोबर आनी भक्ता सगळ्यांक निरंतर आमची स्तुती गायता. सरकारी संस्था सगळे
सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यान दारुदिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताची खूब आनी गौरव आपले स्पेशल कश मारून सोसून पयच्या घेतलो तुका देवासून तो व्हडलो आपल्या शिसान दिवप आनी म्हणलें हो तुमी सगळ्याच घेयात आनी खायात ही म्हजी भूक तुमचे पासत सांबाळ करची तेचपरी जेवण जाताच ताणें कास घेतली कडकान ती मासलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी सगळ्याच घेयात आनी हांचे घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे हे बरोबर पातकांचे बॉक्स मेळच्या तुमचे पासत आनी सगळेच मनशा पासत ते वावरतले हे म्हज्या उल्हासाक करा सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरवता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी उद्रेकता बापाच्या विचारणाचा ईश्वरपणाचा उल्हास करता आनी हो जिविताचो उठवणे सोडूची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार योग्य तुजी सेवा करपाक फाव केल्या तुका देव आसता आनी जेजूची कूड आनी रोग शक्ती आमकां समजता पवित्र आपल्या भेटाय कर म्हणून अमृतायन मागता सगळ्याच बरोबर केवळ तुमचे दिसता बरे तुजे पवित्र उल्हास कर आनी ह्यो आमच्या बागड बापा डेरेक आमच्या गोळी बाबा सगळ्या यांत्रिक वरता तिका प्रतिमोगान पुनर्जीवनाचो बाबाचो वेल्यान ते आमच्या बाबाची काकूत तांकां तुजे इश्टिनाल्या समस्तांक तुजे परचोळेक मुखार फावो आम्हा समस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां बरे देवाची मागीर सांगाती भाग्यवान सुजेती चौपदी भाग्यवान धर्मदत्ता भाग्यवान जूग भाग्यवान एंथनी भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जोआन पॉल दुसरो आनी सर्व काले तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वाडटली तांचे संगता तुझी महिमा गाव करता फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या पुत्रा वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदांत बाबा सर्व धर्म तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या स्वर्गाच्या देवावरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आमी बाबा म्हणूया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य येऊन तुझे कुटुंब संकटात जाता तशी संस्कार जाता आमचो दुष्पट्टो वेळाचो संपादी आनी आमी आमचे चुकलेल्या पक्षिता तशी आमची खाता उगोस आनी आमकां कायद्याक पडून दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सगळे सुखाचो वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत समजल्याची शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या स्वर्गदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी भरवशा उद्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुती सत्पाकांतली सुटय आनी सदांकांत निवाडय त्या राजवटी पडली आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दुतांमध्ये तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाचे इश्ट कर आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी पुस्तिकाय पोटांनी सांबाळ तुजो जेद आनी राज वचो देता सासणाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोम्या आमी एकमेकाक जेजूची शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची कापलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची कापलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी हे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा शेळीच्या जेवणाक आपल्याला ते सगळे आमी सुवाकी
प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या बाबा, या सर्वेच्या जेवणात परतून वाट करतो तुझ्या जीवन आणि मुखांना आम्ही अभिषेक कर. ताचेवरवी या संसारी जीवितांत गरजेचं सर्व आधार आणि सर्वेच्या पोटाची अधिक संपूर्ण सजमणी आमका मेळवून आम्ही मानता जेजू ख्रिस्ताच्या सोन्यावरवी. आमेन. सर्वेश्वर तुझे सोने असो. तुमचे सोने असो. सर्ववेदाते पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू. आमेन. तसं या ख्रिस्ताच्या मोगाने शांती तुमका प्रार्थना. जगाचे उद्धार. मारिया माय कृपेची पतावी जन्मलेली, मारिया माय येशूची, मारिया माय मोठी, मारिया माय कृपेची पतावी जन्मलेली, मारिया माय येशूची, मारिया माय मोठी. बोधुल तुझे नाम काळजान म्हज्या भोवतान, मोगा बरी घोडसाण जिबेर म्हजे केरयता, मोगाची माय म्हजे तुझे वेगीन विकता. मारिया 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 मोची माय, मारिया मारिया